सातवड जाण्या आम्ही कार्यक्रमाक सुरुवात करूया. पयलीं सांगता हे घरगुती फंक्शन, फॉर्मल अशें न्ही. हे सामकें म्हणा हांगा आतां कोण कोण लोक येतकीर हांव म्हाका दामावले पावल्या भशेन दिसलें. कित्याक अरे ह्या नाटकाची याद काडटा इतलीं वर्सां पयलींचे कोण कोण आयलीं पयलींची आनी बरें दिसलें. सामकें थंय गेल्ल्या भशेन दामावलीच्या नाटकां तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आज आमचे गेस्ट म्हणून आयल्यात भाई नायक मोठेग्रामस्थ हिंदू सभेचो अध्यक्ष, आमचो एक ज्येष्ठ कलाकार दामावली काम करपी अजित बाब हेगडे, आणि आनी एक ज्येष्ठ कलाकार जो संगीत कलाकार दामावले दर वर्स करपी दामोदर बाब गाणेकार. तिगांयकी हांव विनंती करता तांणी मातशी येवन माचयेर हांगा बसचें, आपली बसका घेवची. आनी आमचे पैकी आमचो रिप्रेझेंटेटिव्ह आमचो एक ज्येष्ठ कलाकार सुशांत कामत ताणें तांचे बरोबर बसका घेवची. गोल्डन जुबली 50 वर्सां कशी जाली म्हणून कळना. सुरवात जाल्ली 1976. पयलें नाटक जाल्लें 20 मार्च 1976. आनी बरें दिसता आज त्या नाटकांतले फक्त एकटो पावलो आज. आनी हांगा सामको एक ज्येश्ठ कलाकार चंदू मातसो हेल्था लागून आज पावना, पूण बाकीचे म्हाका दिसता सगळे पावले न्ही रे. बाकीचे सगळ्या 20 मार्च एकदम राजाराम सुद्दां पावला. ताका हांवें त्या दिसा फाटीर मारून हाडिल्लो. आतां धांवचलो आता तो तुका मारतलो. आज सुरवात करचे पयलीं आज आमचे जे गेस्ट हांकां आज आपयला ताचे फाटल्यानी कारण आहा. हे तिगूय जाणा भाई नायक, अजीत हेगडो आनी दामोदर गाणेकार, हे तिगाले आमचे हे 50 वर्सांच्या वाटचालीत खूब मोठें योगदान आहा. पयलें म्हणटा तें भाई नायक आनी ताचे पयलीं बाबू नायक. कित्याक आमचें नाटक पयलीं सुरवात जावपाक शात्तराक कारणीभूत जालो बाबू नायक. तेन्ना बाबू नायक आशिल्लो अध्यक्ष. आनी त्या दिसा नाटक केलें आनी सगळें नाटक पयलें आमचे रिहर्सलीक येवन बशिल्लो तो आपल्यालो गोपी बाब सरा मागीर. ती रिहर्सल पयलें नाटकूय पळयलें ताणें. आनी तेन्नाच्यान आमकां एक पाठिंबो दिवन तेन्नाच्यान आमची जी परंपरा सुरू जाली शेनवारचें नाटक दामावलीचें तें सुरू जालें. आनी तीच परंपरा मागीर भाई नायकान जेन्ना बाबू नायका फाटल्यान आमची शेनवारची नाटकां अजून म्हणसून दामबाबाचे कृपेन चालू आसात आनी चालू उरतली अशी म्हाका आशा आसा. अजीत बाब हेगडे हो सदांच आमचो एक वेल विशर आनी आमचे फाटीर करून फुडें चला फुडें अशें म्हणपी. फक्त अजीत बाबूची तुका याद आसतली, तुगेली याद तुज्या आई आनी बापायली म्हाका याद जाता. कित्याक आमचे पयलीं नाटक जालें पळय तेन्ना पयलीं फर्स्ट टायम तेन्नाची विनया कामत आनी विद्या कामत ह्यो 2 बायलो पयली फावट जांबावलीच्या स्टेजीर चडल्यो बायलांचो रोल करपाक. आनी तांकां सगळो मोरल सपोर्ट दिवपी मागीर अजीत बाबाची आई आवय, ती तांचे बरोबर थंय वचून तांकां न्हेसोवपाक हें करपाक सगळें करपी अजीत बाबाली आवय. आनी तेन्नाच्यान मागीर बायलो चलयो करपाक लागल्यो हें करपाक लागल्यो तो. आनी मागीर सदांच पयलीं सुरवातीक आमचे बरोबर कावंटिंगा उबो रावपी. आनी तुमी नाटक करतना कावंटींग आपूण करता म्हणून हांव असो पाठिंबो दिवपी तो. आनी तिसरो आमचो वेलविशर दामोदर गाणेकार, एक ज्येश्ठ संगीत कलाकार दामावलेचो. तोय आतां म्हाका दिसता तागेली आतां म्हाका आमच्या तरी चड वर्सां जालीं दिसता. सोमार आमचे शेनवारचें सोमारचें संगीत नाटक दामोदर गाणेकार आपूण दिग्दर्शन करून आपूण मेन रोल करून तो अजून करता.
आज तो 77 का 78 आणि अजीत बाबा 84. तेन्ना आज असे लोक आमी आपयले. आनी कितें सांगता हें जेन्ना ठरलें भाई रोकडो म्हणपा लागलो बाबूने कोणा करुया कित्याक आमच्यो रिहर्सली बी अजून आतां इतलीं वर्सां थंयच चलता थंय करुया हय म्हूण ठरलें. पण मागीर आमची मिटींग जाली तेन्ना म्हणलें आमी 50-60 येतले तागेले येदो व्हडलो हॉल ब्लॉक करून थंय कित्याक करुया ते आमी हांगा करुया अशें म्हणून ताणें म्हाका उदक विचारलें आरे थंय करपा म्हणलें ताका सांगूं पावलो नाशिल्लो की हांगा कित्याक केलें तो म्हणपाक थंय करुया आपल्याला हॉला न्ही थंय. पण थंय आमगेली इतलेच लोकां आमी अशें भाव म्हणपा लागलो अशें ते कोजी हातून अशें आपुलकीचें वातावरण जातलें जाल्यार हांगाच करुया. थंय इतले लोक ते येवचे ना न्ही ताका लागून आमी हें केलें. म्हणून मठग्रामस्थाचे आमी आभारी आसात. मठग्राम हिंदू सभेचे भाई नायकाले अजित बाबालो आभारी आसात आणि दामोदर काणेकराक ते मुद्दाम आयले म्हणून. श्री रामनाथ दामोदर महाराज की जय. आज म्हजेर नवो कसलोच आळ ना म्हणून हांव आज हांगा पावलां. कोणाक कळपा आसता कळ्ळें. सगळ्यांत पयलीं हांव श्री दामोदर प्रसादीक नाट्य मंडळ हाचें अभिनंदन करता. कारण 50 वर्सां जालीं हें इम्पॉर्टंट न्ही. 50 वर्सां जावन 1976 रायगडला जेव्हा जाग येते ते नाटकान काम करपी आणि ते नाटक पळोवपी लोक मठग्राम हांगा आसात म्हाका आतां सांगलें ताजे असलें भाग्य दुसरें आमकां मेळपाक कठीण. कारण तुमी शुक्रारा करतात नाटक शेनवारा सॉरी अशे शुक्रारा करपी आसा आयतारा आसा सोमारा आसा ते सगळेच तेन्नाचे आसा अशें ना आसूंकय शकता. पूण अशे एकट्यान येवन येदे व्हडलें करप म्हणजे ताका एक भाग्यूच जाय. दामबाबा पाव म्हणपाचें. मागीर दोतोरान म्हळें की तेन्ना आमी 50 वर्सां आज इतले करतात ताजें कारण म्हणजे बाबू नायकान आमकां सपोर्ट दिलो. हांव तुमकां एक सांगूंक सोदतां आतां ही आमची भावना आमचें एक हें की शिगम्याचें जेन्ना तुमी कितेंय करतात तेन्ना दामबाबूच करून घेता. प्लीज डोंट मिसअंडरस्टँड मी. दामबाब म्हजे कडेन उलयना. पूण जे मठग्रामस्थ आसता तांचे बरोबर सदांच दामबाब आसता. म्हणटकच जे बाबू नायकान जे तुमकां सांगलां ते दामबाबानूच करून घेतलां अशें म्हजें एक म्हाका दिसता. दुसरें बाबू नायक हॉल तातूंत तुमी प्रॅक्टीस करतात तशें आमचें स्कूल मठग्राम आसता तें
तातूंत दुसरो ग्रुप हे करतात आणि दामोदर विद्या भवनान तुम्ही करतात. म्हणटकच हे तिनूय जे करतात ते दामबाबाच्या कृपेनूच जाता न्ही ते. म्हणटकच आमचे म्हणणे की हे कितें करता तो दामबाब करता. चवथे आता हे 50 जाल्या, 100व्याक आमी कोण नासतली, 75व्याक आसत नासत तेन्ना हांव आय विश यू ऑल द बेस्ट. 75 इयर्स उरले जाल्यार सेलिब्रेट करूया. आणि तुमकां एक एश्युरन्स दिता. ऑफकोर्स स्कुलाचे आज हांव असो फाल्यां दुसरो येतलो दामोदर विद्यालयात तशेंच विद्याभवन. पूण बाबू नायक हॉल जर आसा तो प्रॅक्टिसेक परमनंट तुमकां मेळटलो हे आय कॅन टेल यू बिकॉज इट बिलोंग्स टू अस. देव बरें करूं आनी विश यू ऑल द बेस्ट. थँक्यू. थँक्यू भाई. अजित बाब दोन शब्द. अजित बाबालो खूप पयलींपासून आमकां एक मॉरल सपोर्ट. आणि आम्ही नाटकां नवे रायगडले आणि आमचे पयलीं रायगड अजित बाबान केल्ले. हांवें संभाजी केल्लो तो अजित बाबान संभाजी केल्लो आणि गाजिल्लो फक्त गोंयांनी गोंया भायर महाराष्ट्रान. आणि आज ताणें खबर जाली ती सांगू हांव. ते तुवें सांगता तें सांगू. तुमकां मुद्दम अभिमानाची गोश्ट सबंद गोंयकारा खातीर तेन्ना अजित बाब खंय मुंबय शिकतालो आणि आमची गोवा हिंदूचे नाटक चलता रायगड. ते काशिनाथ घाणेकर संभाजी करतालो. ते काशिनाथ घाणेकरान मदीं सोडलें आणि सोडटकर आतां तांकां दुसरो संभाजी खंय मुंबय रामकृष्ण बाब आशिल्लो. रामकृष्ण बाबान अजित बाबालो संभाजी पळयलो. तो ताका अप्रोच जालो मातसो यो संभाजी करपाक आनी ताका घेवन मास्टर दत्ताराम मामाने गेलो. मास्टर दत्ताराम त्या नाटकाचो दिग्दर्शक आणि शिवाजी चळवळ करपी. ताच्या म्हऱ्यांत तुवें रिहर्सल केली अजित बाबान. रिहर्सल करून सगळें करपाचें जालें. ताणें हालें आतां ते दौऱ्याचेर बी वचया. पूण तेन्ना अजित बाबाने इंजिनियरींग शिक्षण चालू आशिल्लें. ताणें दिशन की हें करूं नाल्यार आज तो व्हडलो एक नट जावन येवपाचो. ताणें सांगलें ना आपल्या कडेन जावचें ना ते सलग दौरे आपूण. तेन्ना म्हाका दिसता 22-23 वर्सांचो न्ही अजित बाब. 23-24 वर्सांचो तेन्ना. तेन्ना आज एक हो कलाकार मुंबयचो व्हडलो दाखलो आशिल्लो. एक व्हडल्यो ताळयो अजित बाबा खातीर. आणि प्रॉम्प्टिंगाचेर नाटक कशें करपाचें तें ताणीच शिकयलां आमकां. थँक्यू. हांगा जमयल्ले सगळे प्रतिष्ठीत नागरीक, कलावंत, मोटेग्राम सिंधू सभेचे अध्यक्ष भाई नायक, संगीत नाट्य कलाकार दामोदर काणेकर, म्हाका व्यक्तिगत ह्या सोहळ्याक आमंत्रण दिवपी आज ना हांगा येवंक ना म्हजो बरो नाशिल्ल्या कारणान चंदू काणे, राजीव सिकरे, तशेंच नागनाथ शानबाग, म्हजी मित्र मंडळी, सगळ्यांक सुरवात जावचे पयलीं नमस्कार. पयलीं मोटेग्रामस्त युवक संघ आनी मागीर श्री दामोदर प्रासादीक नाट्य मंडळ म्हणून नांवारूपाक आयिल्ल्या ह्या भूतगुरू प्रतिश्ठीत अशा संस्थेचो 50 वर्सांची पूर्णता जाल्या बद्दल आनी ह्या गौरव सोहळ्याक म्हाका आमंत्रण दिल्या बद्दल हांव संस्थेचे आभार मानता, कृतज्ञता व्यक्त करता. ह्या संस्थेन 50 वर्सां नाट्य क्षेत्रांत म्हणजे मोठ्या रसिकतेन कार्य केलां. आता हांवूय एक साक्षीदार. तांचे पयलें नाटक रायगड जावंदी शिगमोत्सवात तारीख 20/3/1976. मागीर दर वर्सा विविध क्षेत्रांत बौद्धीक पातळी वाडोवपा खातीर, समाज प्रबोधन करपा खातीर, सांस्कृतीक उदरगती खातीर तशेंच सात्विक मनोरंजन करपा खातीर सुंदर नीटनेटके नाट्यप्रयोग करून गोंयभर प्रेक्षकांच्या मनाचेर विविध क्षेत्रात यथायोग्य अशी छाप निर्माण केली. भरगच्च प्रेक्षक निमाणपर्यंत नाटक पळयताले. हांवूय एक नाट्यप्रेमी कलावंत. तांची सगळीं नाटकां हांवें मनापासून राती जागोवन पळयल्लीं आसात. खंय केन्नाय त्रुटी दिसल्यो जाल्यार तांकां कलावंत ह्या नातान दाखोवन दिवपाचें काम करतालो. त्या प्रमाणे जर योग्य आसत जाल्यार ताचो स्वीकार करून बदल करताले ते म्हाका खूब भावताले. संस्थेचे जे कार्य अशेंच फुडें चालू उरपा खातीर विशेष परिश्रम घेवपाची आज गरज आसा. आज
अन्य प्रकारांची पानचट विनोदाची ओढ निर्माण झाल्या. आज बऱ्या नाटकांत सुद्धा प्रेक्षकांची उपस्थिती खूप अल्प असतात. पहिलीचं सगळं हुरूप नष्ट जायत चालला. ती पहिलीची परंपरा हे पळोवन आज पहिली जाल्यार संस्कृती नष्ट जातली काय म्हणून म्हाका भंय दिसता. म्हणून ती पहिलीची परंपरा संस्कृती फुडें चालू दवरपा खातीर युवा पिढीन सहकार्य साथ करपाची आज गरज आसा. म्हणून माझी मागणी संस्थे कडेन युवा पिढीक हातून सहभाग करून घेयात. या अप्रतिम कार्य अशेंच टिकपा खातीर फुडें व्हरपा खातीर म्हजी अपेक्षा पूर्ण जातली अशी म्हाका आशा आसा. तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद प्लीज बा. मागता दामोदर बाब काणेकाराकडे आमचे ज्येष्ठ एक संगीत कलाकार आणि या प्रसंगात 2 शब्द सांगतात. उपस्थित सगळे कलाकारांचे हांव स्वागत करता. त्याचबरोबर तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन. खरें म्हणजे तेंडुलकर द्रविड हांणी सगळ्यांनी बॅटिंग करून येतकीर म्हणजे सारक्या कितें बॅटिंग करून म्हणपाक म्हाका खरें पटलें. पूण आतां तुमी सांगला हाका लागून 4 शब्द उलयता. पहिली गोष्ट म्हणजे आमी हांगा सगळे जमल्या ते सगळे कलाकार. आता कलाकार म्हणजे कितें? कलेचे एखादे माध्यम घेऊन तातूंतल्यान आपलो ताका आमी कलाकार म्हणून येतात. आणि आमी सगळे हेच करतात. आता हेच करतना आमी कितें एखादो कोणी गावपी म्हणा किंवा कोणी एक्टिंग करपी म्हणा हेकाच आमी कलाकार म्हणटात अशेंय न्ही. कित्याक कलाकारांचे प्रकार खूब आसात. आमी आतां हांगा आयले हांगा तर काय नाही म्हणल्यार थोडे तरी एक नेपथ्य अशें आसात. डेकोरेशन केल्लें आसा, सजावट केल्ली आसा. हो कलाकार कित्याक अशें म्हाका दिसता. आमी ताका केन्ना ताचो आमी उल्लेख सुद्दां करिना. चड कित्याक आमी जेन्ना एखाद्या बशींत बसतात किंवा कारांत बसतात 5 मिनटां भितर आमी म्हणटात अरे हो गाडी बरी चलयता. हांव स्वता प्रश्न करता तुका लायसन्स आसा? तुका गाडयेंतलें कळटा? ना. म्हाका लायसन्स ना, म्हाका गाडयेंतलें कांय कळना. पूण तो गाडी बरी चलयता हें म्हाका 5 मिनटां भितर कळटा. आतां तोय कलाकार आनी तूं तें तुका जें दिसता तोय कलाकार. अशे कलाकार वेगळे वेगळे असतात. काही कलाकार कितें करतात? काही कलाकार हांगा आसात अशे उपस्थित, नांवां घेना. ते आपल्या जिविताकच एक कला ह्या दृश्टीन पळयतात. आतां कशें काय म्हणशीत तुमी? सगळ्यांक बरे भशेन वागप, सदांच आनंदी आसप, कोणी जेन्ना मेळटा तेन्ना तांकां तांचे वेलकम करप, तांची विचारपूस करप. म्हणजे ताणें आपल्या जिवितांतच ही अशी एक अंगवळणी ताणें बसयल्ली आसता की लोकांक ते आनंद दिवपाक सोदतात. तो कलाकार कितें आनी अशे कलाकार वेगळे वेगळे वेगवेगळे आसात. काही कलाकारांचो उदो जाता. काही कलाकार आसून सुद्धा तांचे माध्यम वेगळे आशिल्ल्यान ते उजवाडाक येतात. पूण आज म्हाका खूब उमेद जाता आमच्या शेनवारचो नाटकाचो आमचो जो संघ आसा ताणें सगळे लोकांची याद करून तांकां मुद्दाम आपयल्यात. जातूंत नेपथ्यकार आसात, वेळेक प्रॉम्प्टिंग दिवपी आसात, डायरेक्शन दिवपी आसात, काम करपी आसात आणि मेकअप मॅन आसात. उमानात असं वाटता अशें. म्हणजे हांव हें सांगपाक इतलेंच खातीर सोदतां की हांवें आतां जवळ जवळ 50 वर्सां जास्त वर्सां सोमाराचें नाटक ताणें अशें सांगिल्ले प्रमाणे हांव तें बसयता आनी आमी सादर करतात. आनी हें नाटक सादर करप तें सुद्दां 50 वर्सां एक ग्रूप सांबाळप हें कितलें कठीण हें सादारणशें हांवें अनुभवलां. आनी ताका लागून म्हाका तांचें अभिनंदन करीतशें दिसता. कित्याक तर तांणी तांचो ग्रूप सांबाळ्ळा आनी 50 वर्सां तो ते एकजुटीन आनी एक आनी तें काम करतात. ते फक्त जावपाक करता ते करतात तरी आनी तांकां बंधनां आसतात. केन्ना केन्ना हांवें आयकलें तें म्हणटना तुमी आनी खंय असोळ्यां करताले, रिवण करताले. पूण हांव सांगपाक कितें सोदतां की हो ग्रूप सांबाळून 50 वर्सां दामबाबाची सेवा करप हें येऱ्या गवाऱ्याचें काम न्हय. ताका खूब सहनशक्ती जाय,
तुका आमी पाशस म्हणटात तें जाय, सगळ्यांक सांबाळून घेवपाची कला जाय, आनी म्हाका दिसता ह्या दृश्टीन ते सुद्दां कलाकारच. तो ग्रूप जो आसा तो सुद्दां कलाकारच म्हणपा येता. तेन्ना ह्या 50 वर्साच्या सोहळ्याक तुमी म्हाका मुद्दाम हांगा आपयलो. भाशण करचे पडत हाजी काय म्हाका कल्पना नाशिल्ली. एक दोन शब्द उलयलो, तुम्ही हो म्हाका सन्मान दिलो, मान दिलो, त्या बद्दल तुमच्या सगळ्यांची देव बरें करूं म्हणटा. आनी जशें आमचे वायफ साहेबान म्हणलां की आमकां 75 वर्सां मनोवपाची एखादी संद मेळ्ळी. आतां हे आमी म्हणटना आमचोय स्वार्थ आसा, आमकां आनी 25 वर्सां मेळटली म्हण आमी आतां 20 जाले, आमी 105 जायत पडले. तें पळोवया. म्हणजे ह्या स्वार्थान न्ही, हांव म्हणटा की तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी अशीच तुमकां दामबाब बुद्धी दिवं, उत्साह दिवं, अशीच सेवा घडोवं. सामर्थ्य दिवं, अशीच सेवा घडोवं. सेवा करूं. आमी सदां तेंच केलें. दामबाबाची सेवा ह्या दृश्टिकोनांतल्यानच आमी नाटकां केलीं आनी तांचो वरदस्त आसा म्हणूनच आमी अजून पर्यंत म्हाका आतां जवळ जवळ 53 वर्सां जालीं. 53 वर्सां पर्यंत आमी अखंड देवाची सेवा केल्या. फक्त देवाची सेवा म्हणून आमकां सगळ्यांक पळोवची आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. डॉक्टर आता एक वर्ष मनशां आपयता जाणें हे सगळी सुरवात केली दोतोर व्यंकटेश हेगडे. की आमकां 76 सगळ्या एकठांय करपी दोतोर व्यंकटेश हेगडे. तो बापनायका कडेन उलयलो आनी आपूण नाटक करता. तो ताणें सगळ्यांक हें केलें, अरे अशेंच नाटक करुया, तूं यो हांव यो सगळ्यांक करून व्यंकटेश हेगड्या कडेन मागता एक दोन शब्दांत. तेन्नाचे आमकां एक 50 वर्सां फाटीं व्हर आनी तें कशें जालें, तें कशें घडूंक जालें तें मातशें थोडक्यात सांग. उरलेला पत्रव्यवहार आम्ही दुपारी नंतर पुरा करू. बस बस बस, आता राजकारण बंद. आज आम्ही आमच्या मुलांच्या संगती कोण राणी साहेब, कोण शंभूराजे, रामराजे, तुम्ही देखील इथं तर दरबार भरलेला दिसतोय. कोणाचा दरबार? राणी साहेबांचा, शंभूराजांचा की या आमच्या छोट्या राजांचा? त्यांना नाटक पाठ असतले, पाठ चांगलं पाठ लागत असून सगळे नाटक पाठ जातले. रायगड कशें पण कळना अशें एक ध्येय मुखार दवरप आनी त्या ध्येया कडेन ते ध्येय मेळसर वचप. आमी त्या एजीचेर 17-18 वर्सांचे पूण रायगडाला जेव्हा जागे ते नाटक करूया. मत्स्यगंधा करूया. म्हणजे ही व्हडली व्हडली म्हणजे आव्हानां आसतालीं आनी ती आव्हानां पुरी करपा खातीर त्या वयान म्हणजे राजीव धर, चंदूधर, महेश धर, सुशांत, विनयाबाई, विद्याबाई, तुका सांगता एक मोठो प्रॉब्लेम जालो सुरवातीक. थंय नाटकां पळयताले आनी नाटकां पळयत आसतना मानापमानांतलो धैर्य धरून उगो कातकात. मानापमानांतली भामिनी लक्ष्मीबाब आळवे, अरे आमी जेन्ना हांगा मिटींग जाली तेन्ना ते म्हणपाक कितें की चलयांनी चडप ना, स्टेजीर चलयांनी चडप ना. अरे चलयांनी चडप ना बरोबर आसा, पूण फाल्यां समज जर राजवान जर सोयराबाई गेली जाल्यार म्हळ्यार सगळे स्टेजीचेर आसतले. म्हणटकच आमी एक आमचे श्रेश्ठ ज्येष्ठ बाबू नायका कडेन गेले आनी ताणें सांगलें की आमी आमची मदली आनी मुख्य ते करपाक पसून तेन्ना कितें आशिल्लें, तेन्ना तेंचे एक सामको एक ताजे बद्दल एक
तरारो कसो आशिल्लो शी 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 शिगम्या नाटकां बायलो करनात हां शिगम्या नाटकां करप ना म्हणजे एक ते कितें तरी कित्याक थंय कितें आसतलें थंय इल्लो शिगमो थंय कितें उलोवप तें कितें लोकांक कितें कितें आनी अशें म्हणटकीर आमी आमची विनयाबाई आनी विद्याबाईंची आवय अम्मा तेजे कडेन गेले ब्रॉड मायंडेड मनीस त्या काळांतली आनी दुसरें म्हणटात ते भुरग्यांक कले खातीर प्रोत्साहन दिवचें आनी दुसरें म्हणटा ते जे कोण त्रासा पडल्यात फूल ग्रूप त्रासा पडिल्लो कित्याक सोयराबाई आनी येसुबाई मेळून नाटक जातलें कशें तर ती सेवा तें हांव म्हणटा की त्या फूल एक काळांतलें एक व्हड कार्य त्या बायलेन केलें आनी विनय आनी विद्यान हांणी केलें एक नवो अध्याय तो त्या नाटकाचे स्टेजीचेर जालो बायलो चडनाशिल्ल्यो पयल्यो बायलो त्या स्टेजीचेर दामबाबा मुखार येवन मागीर खूब नाटकां जालीं तातूंत बायलांचो प्रॉब्लेम नाशिल्लो बायलांनी नाटकां केलीं आनीक शेनवाराचें नाटक म्हणजे कितें आशिल्लें पयलीं की शेनवाराक नाटक एक ल्हानशें आसतालें आयतार समाज मेन नाटकां म्हणटकीच आमी पयलीं म्हणलें आमकां आयतारा नाटक करपाक दियात म्हणटकीच आयतारा नाटक करपाक जाल्यार ना तुमी भुरगे तुमी कशें करताले कितें करताले दामोदर साला मिटींग जाली आयतार मेळचें ना शेनवार करताले करात बाबू नायकान सांगलें एक काम करता तुमच्या नाटकाक लोक हांव करता कित्याक आमकां खबर आशिल्लें शेनवारा नाटकां लोकच नाचताले शेनवारा नाटक एक एकांकिका कितें तरी करताले म्हणजे ताणें बस दवरली आमकां लोकांक वचपाक आमच्या पेपराचेर जायरात आयली जायरातीचेर सकयल आशिल्लें बस आसतली आनी तुमकां सांगता एक ती आनी दुसरी चवथाई म्हणजे ह्यो बायलो तांणी आमकां इतलो धीर दिलो आमच्या बायलांक कित्याक खरें रंगपटार बायलोच नाशिल्ल्यो कित्याक थंय कोणी कितें उलयतालो कितें जातालें कितें तरी आसतालें पूण आमी आमची ह्यो दोनी चलयो तेन्ना ल्हान आशिल्ल्यो तांणी धैर्य करपाक घालता आनी ताका लागून एक त्या इतिहासांत तें आतां कितें जालें तुगेलें धैर्याक लागून ह्या स्टेजीचेर मग घालपा लाग एक 15-20 मिनटां भितर रेडी कर हां कितें जाता तितलें घेवन धाड तशें न्ही तें जाता तितलें धाड न्ही पावरफुल नाटक कळ्ळें रायगडाला जेवण कितें म्हणजे कितें मास्टर करताना रायगडाला जेवण कितें म्हणजे कितें काशिनाथ घाणेकर आनी हें तें आमचें कंपेरिजन जातलें हें जातलें तें पूण आमकां दिग्दर्शक अशें आमी कोणूच नाशिल्लो कोणूच आमकां तशें केलें ना आमीच नाटक बसयलें राजवाली घरांक आमी येसाय घेताले प्रत्येकान आपापलो रोल बसयलो आनी प्रत्येकान फार्मासी केला शटर सकयल काढून पूण एकच सांगता की जेन्ना दामोदर हो कृष्ण आनी कृष्ण ताचे जे करता कृष्ण म्हणटा आपूण स्ट्रॉंग जालो कसो स्ट्रॉंग जालो आपल्या मुखाचे पळय कठीण प्रसंग आयले जन्मताच तोच आशिल्लो मागीर पुतना आयली मागीर काली आयलो कितले कठीण प्रसंगांतल्यान तो गेलो आनी तो म्हणटा ते कठीण प्रसंगांनी आपल्याक सशक्त केलो आपूण तातूंतल्यान चड शक्तिमान जालो तर हे इतले कठीण प्रसंग आमकां आयले तुमकां आतां नाटक म्हणल्यार कठीण प्रसंग आसतातच पूण हे कठीण प्रसंग शक्ती दितात हें आमी शिकले आमी आमच्या ह्या नाटकाचे प्रत्येक जाण आज बऱ्या पदाचेर आसा कित्याक दामोदर हो कृष्ण
ताची सेवा करपाची संद मेळप आणि ती संद ताची सेवा ही कलेंतल्यान जावप. कृष्ण हो कलाकार बी, कला आवडटा. भजन जावं, गायन जावं, नाटक जावं, नृत्य जावं, तर ही सेवा कलेंतल्यान जाली. तर हें म्हाका दिसता की आमकां जाणी जाणी सेवा केल्या तांकां खबर आसता, अजीत बाबा खबर आसतली, दामोदर बाबा खबर आसतली की तातूंतल्यान लोकांचें मनोरंजन जालें, देवाची सेवा जाली. पूण प्रत्येकाचो तो पळय उदरगत आसा, स्वताची उदरगत आसा, स्वताचे जे पळय वाडप आसा, स्वताची जी पळय ग्रोथ आसा, स्वताचे जे पळय संकल्प बरे जावप आसात. म्हाका तो व्हडलो बरो संकल्प बरो जालो, तुका सगळ्यांक खबर आसा. संगीत ते सापडले म्हाका. सगळ्या पळपा खातीर चालू लागले. तर हे संकल्प पुरे जाले आणि आज हो एक व्हड बाजाराचो दीस 50 वर्सांनी पूर्ण केला. देव बरें करूं. खूब तोखणाय करता बरें फंक्शन केलें. देव बरें. धन्यवाद. उदोग हांवें तुवें म्हणलें म्हाका दिसता सगळ्यांक याद करून तुमी आज 50 वर्सां केलें म्हणून. हांगा म्हाका एक सांगून दिसता कित्याक 50 वर्सां आमी नाटकां केल्या ते सगळे हांगा आज पावना. कोण कोणाक याद जालें हें जालें पळय तशें आपयलें. थोडे पावना पूण हाज्याच्या की म्हाका दिसता आनी 100 लोक आसतले न्ही हेगडो की 50 वर्सांतले नाटकांतले तांचे खरें म्हणल्यार एक क्षमा मागता हांव. कित्याक शक्य जालें ना. आमचे कडेन कितें जालां भाई तसो रिकॉर्ड ना. कोण याद जाता अरे कोण आशिल्लो आनी हाली केली तांकां याद केली आनी आमी आपयलें. आणि 50 वर्सां जातली म्हणून आमी चिंतून आशिल्लो. सगळी याद करून कदाचित ती मेळ्यार आमी तांकां हें करतले. आमचे कडल्यान हातून कोणी चूक जाली जातली एकाडी जाल्यार क्षमा मागतात आनी आमकां हें करचें. कित्याक सगळे आमचे मनां आशिल्ले सगळ्यांक जमता तितले कलाकार आपोवचे म्हणून आमी ट्राय केलो. कोण कोणाक विचारून याद जाता ताका आपय आनी येवनी. आनी ताजो एक बाबा थोडो एक प्रश्न आयलो कित्याक फेलिसिटेशन अशें म्हण हें आमगेलें आमची रजिस्टर संस्था न्ही. हे कोण अध्यक्ष ना हें ना 50 वर्सां अशेंच चल्लां. पूण त्या म्हाका याद दिसता हेगडो कोण कोणा म्हऱ्या वतालो आवया म्हऱ्या तुगेले चलयेक मातशें नाटकां धाड. चुंदू वतालो रातचो खंय घरा कडेन मातशें तुगेले हांगा चलयेक धाड हाका धाड. जोती झरयली म्हणटा तो कितली जोती झरयली तुका म्हणटात. आनी तांणी आमच्या विश्वासान आमकां ती आयली. थोडे म्हणटा लग्न जाल्ल्यो बायलो आमच्या नाटकां आयल्यो. तांणी सगळे घरा कडेन एडजस्ट करून 2-3 म्हयने आमच्यो रिहर्सल मारल्यो. कांयच कसली अपेक्षा ना. आमकां बरी सेवा आनी आमी आपयलो म्हणून तांकां आमचो एक छोटोसो ल्हानसो प्रयत्न थँक्यू म्हणपाचो. तुमकां तुमचे बद्दल आमी ऋणी आहा अशें म्हणून आमी तुमकां आमकां कितें पयशे दितले कितें करतले. थोड्यांनी म्हणलें की आमीच पयशे भरतले आनी आमी आमचो सत्कार घेतले न्ही. हे पयशे आज आमी रजिस्ट्रेशन घेतलें तें एक आमचो एक असो लायफ लॉंग मेंबरशीप अशी जाली आमची. हाजे बरोबर तुमकां आमी आतां बांदून घेतल्या ना. फाटलें केन्नाय म्हाका जर हें दिसलें की हांव फाल्यां कोणाकी रती सांगतलो रती हें नाटक तूं बसय हांगा करुया आनी फाल्यां कोणाकी विंदाक सांगतलो आनी कोणाकी सांगतलो मंजुशाक सांगतलो. ही अशी एक म्हाका हें जाय कम्युनिटी. आनी एक नाट्य चळवळ ताणें म्हणलें फुडले पिढीन आमी जाले आमी आतां 70 कडेन पावले. सगळे 70 कडेन पावले. 25 वर्सां जाली 50 वर्सां जाली सॉरी. म्हणटकीर आतां हें फुडले पिढीन चालू दवरपाक जाय. हें जांबावळेची ही परंपरा चालू उरूंक जाय. नवे भुरग्यांनी फुडें येवन म्हाका हें आसा म्हणून आमी नाटक केलें. तातूंत जाणटेल्या बरोबर एक तितले 4-5 जाण एक नवी पिढी आमची तयार जाल्या. आमचे श्वेता आहा, रजत येवना दिसता, रजत, आशिशी पावना, आशिश बाळे अशे थोडे भुरगे आमचे बरोबर आयल्यात. आनी हे वयर सरतात. भूषण शिरवयकार आहा आमगेलो एक म्हणा आज ना जगदीश शिरवयकार पाणू सुरवाती पासून आमचो सिनियर. बरोबर आज ताका बुद्धी जाली काश्मीरा वचपाची. हांगा इतली थंडी आसतना काश्मीरा कित्याक वचूं जाय आज. तो काश्मीरा गेला आज. ताका चूल बरो जावनी अशें मागता हांव. पूण आज ताका चुकलो आनी दुसरो चुकलो म्हणटा आमगेलो चंदू. बरोबर तागेले हेल्थाचो प्रॉब्लेम जालो तो लागिल्लो सामको हें करुया म्हणून.
म्हणल्यार फुडें वचचे पयलीं आमी मेमेंटो दिवपाक हांव रिनाक आपयता मातशें आनी तातूंतले आमगेले पयले नाटकांतले तांकां एक सगळ्याक भेट दिवया हय, तूं राव, आनी तूं राव. मागीर हांव आमगे काडपाना. सगळ्याक दिवया. केन्नाची कामत आतांची शिंकरे. तुगेलो संकल्प जालो मुगेलोय संकल्प जालो. हे नाटक घडलो म्हाका खूबच बऱ्याक पडलें. हे हांचो संकल्प जालो तांचो जालो काय विचार नाही. संभाजी राजीव शिंकरे, येसुबाई विद्या कामत, हंबीरराव चंदूबाई काणे. आज चंदूबाई ना आमच्या बरोबर ना. अण्णाजी सगळ्यांनी मागचे डॉक्टर रोखडेच निवळचो आणि आमच्या बरोबर ते जोमान तांणी काम सुरू करचें. अण्णाजी सुशांत कामत, मोरोबंत महेश पै काणे, फोटो मार एक फोटो मार दाखव. मोरोबंत महेश पै काणे बारीक आशिल्लो आणि तेन्नाचो धाकटोसो राजाराम नितीश नायक. तेन्नाचो धाकटोसो हांवें असो कांय न्ही करून ताका खांद्यार घेवन हाडिल्लो महेश स्टेजीर. घे. हांगा पळय गुड. आता नीता केसरकर पयलीं नाटेकर. नाटेकर केसरकर. रती पाटीकर, संदीप रोगदेसाय याला, नाव घेत राव तू. राजेश प्रभू, आरती मुळगांवकर, पारी, एक लास्ट आनंद मासूर, बाबा यो सर यो. मंजुषा तळावलीकर. यस सर. आता मागता सांगले की काही वर्ष पहिली चली आसतना हिल्ले ताजेर एक किस्सो हांव सांगता. माशेलाक एक लग्न आशिल्लें. म्हजे सायडीक लक्ष्मण आळवी बशिल्लो. एकटो मनीस आयलो जो म्हाका भरपूर वळखता. तो ताका वळखतालो पूण हांव ताका वळखता हें ताका खबर नाशिल्लें. ताणें ताजें इंट्रोडक्शन केलें. हो अमको बरो आर्टिस्ट, बरो गावपी, जांबावली वर्सान वर्स काम करपी, हें तें सगळें म्हाका सांगलें ताणें. आनीक तूं वळखता ताका? हांव म्हणलें अशें हांवें हें केलें आनी ताका बरो हात बीत दिलो. हांव ताका भरपूर वळखता हें ताका सांगूं ना. हात बीत दिलो आनीक वळखता ना तूं मडगांव न्ही? हांव म्हणलें मडगांवचो. मागीर ती म्हजी म्हणली हिरोईन. कितें? ती तुजी हिरोईन? हांव म्हणलो हय. आमी म्हणलें सोबत केलें जाल्यार ती म्हणली रुक्मिणी आसता. हांव अशें अशी म्हजी जाताली तेन्ना खूब आसा. तो याद आसा लक्ष्मण आडवेली याद आसा म्हाका. मत्स्यगंधा लक्ष्मण आडवेली कोणा याद आसा तेन्नाच्यान
तो इतली सुंदर करतालो आणि ती तू रेगड्या खबर आसतली रेगडे गेलो हेकडे गेलो मातसो एमर्जन्सी आहा म्हण गेला लक्ष्मण आणि अशी यादी आसात की त्यांना भीष्म आणि हर ती सत्यवती आणि ते त्यांना जेन्ना दादल्याक बायलांनी करताले पळय तो त्या रोलाकी यो रे ताजो तसो हें आशिल्लो आणि तो ती पद म्हणपाक अशी ती ते दामोली स्टेजीर खूब लोकांनी गाजयला ती स्टेज गाजयल्या कळ्ळें ते म्हाका दिसता दाम बाबानीच कृपती शिवानंद काणेकरान नीता मातशें यो नीता यो कित्याक खूब वर्सांनी तूं मेळटास यो कित्याक म्हाका दिसता तूं केल्यार म्हाका खंयचे वर्स केल्ले तुवें बरे वर्स पयलीं केल्ले हा 82 म्हळ्यार एक तुजे एक दोन शब्द उलय थंयच्यानूच सांग ना तूं सांग थंयच्यान पावचें ना दिसता थंयच्यान उलयनात तूं थंयच्यान तेन्नाचे थोडी नाटकाची पालय मरे एक्टिंग करपा लायक पयलीं हांव एकल्यान कशी केल्ली ना ते दुसरो हेकडो हांव न्ही तुगेले कर मरे दाखोव माता ए नीता तू म्हण हांव थंय ओपन केला म्हणटा म्हण मरे तूं आतां एक तुगेलो अनुभव एक सांग तेन्नाचो नाटक म्हणून याद ना केल्या तुका हें हाका तुगेलो तूं सुनीता गांवकर सामकी हरवंदरी म्हणजे आमी सामकी उमेदी उमेद आता खूप कमी झाल्या कारण हांव म्हातारें जालां वयशा वागलें 2 वर्सां कमी पूण म्हाका पयलीं नाटकां येता आतां तुमी सांगलें 76 पयलीं नाटक आनी बाय विनया बिस्टेडीचेर म्हण म्हजी एक खबर सांगता 1964 हांव एसएससी जाल्लें आनी इश्कोला हांव टिचरी जाल्लें तेन्ना हो काल बाबडो नारायण गांवकार हें जालो तो म्हजो स्टुडंट त्या वेळार तर सांगपा कारण म्हजो बापूय खूब नाटकी आशिल्लो म्हणजे नाटकां काम करतालो गायतालो अग्नी बिग्नी तारी बरोबर चड करतालो आनी तेन्ना एकच पेला किंवा दिवा जळून सारी रात अशी नाटकां आमची लोलयां चलताली आनी बापायन म्हाका नाटकां काम दिलें आनी बापाय बरोबर खूब चांडा चौकडी बसताली देवळांत तांणी सगळ्यांक चली गोविंदा चलये तुवें स्टेजीर चल्ला लग्न बी करतलो मरे तूं ताका म्हण बापायन जालें जशें तें शिकून टिचरी जालें तशें तें आपलो न्हवरो आपुणूच सोदून हाडटलें म्हणून आनी अक्षरशा म्हाका पळय जे टिंगल करताले तांची चलया पयलीं सगळ्या पयलीं म्हजें लग्न जालें आनी तान्ना तर म्हाका चंदूची आदना याद जाता आदना तो करप हांव ताका सदांच आयता चंदूच्या तूं म्हणून ते आमी जोक करतले राजू हे ते चंदू हो सगळे बबिता तर तेन्ना आमी तो जोक करताले तो म्हाका सदांच विचारतालो सुनीता तूं इतली नाटकां बरी काम करता तूं कित्याक सोडलें म्हणटा हांवें सांगलें आतां हांव जाला रांदपी आनी आतां हांव रातची एसायो रांदपाक मारता तुगे एसायो म्हाका येवपाक मेळना म्हणून म्हाका सोडचें पडलें म्हणून पूण उमेद आशिल्ली कित्याक महिला मंडळां बी हांव व्हडले व्हडले दादल्या पाट कोण पाडेली जालो हे जालो रिना आसतलें जाल्यार कोणी तरी आसतली वळखीची आनी थोडी बाबडी गेली हांव एक उरला तर सांगपा कारण तेन्ना एक जातालें आनी हांव स्टेजीर जालें म्हणून म्हाका म्हणजे कांय वायट जावं ना बरेंच जालें आनी 64 म्हळ्यार पळया तुमी आनी ताजे नंतर आतां आमी कितलीं नाटकां केलीं म्हाका येदो विचारताले म्हाका याद पसून ना कसलीं नाटकां केलीं म्हणून कारण हांव तो जेवणा येसाय म्हणटली घरा कडेन ताका लागून याद जायना तरी सुद्दां हांव एक तुमकां आतां ल्हानसो जोक सांगूं सोदतां नाटकाचोच व्हेरी गुड तर पयलीं तुमी सांगला की बायलो दादल्याचे पार्ट करताले दादले बायलांचे पार्ट करताले आनी कारण स्टेजीर तर नाशिल्लें अशेंच एक स्वयंवर काय द्रौपदीचें कितें नाटक आशिल्लें म्हाका सारकी याद ना तर ती द्रौपदी वस्त्रहरण जाता तेन्ना तिका सांगलें 4 साडी न्हेसतो कोण तो सुत्रधार आशिल्लो तो चवथी साडयेन तुजे हात घालतकीर आपूण येता कृष्णा धाडटा कित्याक तुजी लाज राखपा जाय न्ही बरें म्हण जालें दुशासन द्रौपदीचो सीन सुरू जालो कृष्णान म्हळें वेळ आसा तो आपल्या मुकुट बिकुट घालून आनी हाड पडलो स्टेजी भितर वचून वेळ आसा न्ही इतल्याक जालें द्रौपदी मय सभेन माझा अपमान केला त्याचा बदला मी घेतल्याशिवाय राहणार नाही एक
साडी वळली बाबडेली झाले ती पिता अशें शिजवून दाबलं न्ही तो थोड्या वेळान हो कृष्ण बाबा न्हिदला सुशेगाद भितर दुसरी जाले द्रौपदी मय सभेत माझा अपमान केला त्याचा बदला घेतल्याशिवाय मी राहणार नाही दोन साडी ओढली झाले द्रौपदीकडे कट्टा का किती करून कृष्ण केल्याचं जो कळना परत थोड्या वेळान ताणे शासन मय सभेत माझा अपमान केला त्याचा बदला घेतल्याशिवाय मी राहणार नाही 3 ओढली तिसरी साडी एकच ओढली द्रौपदीच्या अंगात कृष्ण कसं उठणार ताका लोक हालयतात पाठ पडल्या उठ तुझं स्किन आहे झाले चौथी मणी झाले आणि शेवट ताणे बाबड्यान दुःशासन द्रौपदी मय सभेत माझा अपमान केला त्याचा बदला घेतल्याशिवाय मी राहणार नाही 4 ओढले निमाणी भितर किने काष्टी कृष्ण आयो आणि लाल कृष्ण आयो द्रौपदी हा बा तुझा भाऊ तुझी लाज राखण्यासाठी हजर झालाय मेल्या म्हणजे काष्टी सोडायला आला दोन दगडी निमाणी स्टेजीर एक काष्टीने 2 कोटी अरे वा अरे वा मामावले विसरून दा बाबा मुखार अभंग म्हणटा एक संवाद चुकयना न्ही तुला आज हे दाम बाबालेच सगळें काम तेन्ना तो पालो अभंग म्हणून श्री रामनाथ दामोदर महाराज की जय दामोदरा दामोदरा भक्त जनाच्या परमेश्वरा दामोदरा दामोदरा भक्त जनांच्या परमेश्वरा व्यथा घेऊन आम्ही दामोदरा पालकी व्यथा घेऊन आम्ही दामोदरा पालकी आम्ही बाजीवान वाच्याकडे माझी आम्ही बाजीवान वाच्याकडे माझी व्यथा घेऊन आम्ही दामोदरा पालकी व्यथा घेऊन आम्ही दामोदरा पालकी रुप्याची पालकी फुलांनी सजलेली रुप्याची पालकी फुलांनी सजलेली भीतर शोभित सुंदर दामोदरा मूर्ती भीतर शोभित सुंदर दामोदरा मूर्ती गता घेऊन आम्ही दामोदरा पालकी गता घेऊन आम्ही दामोदरा पालकी 7 जन्माची आमची पुण्याई 7 जन्माची आमची पुण्याई म्हणून द्यावा आम्ही कमाराची बोरी म्हणून द्यावा आम्ही कमाराची बोरी गता घेऊन आम्ही दामोदरा पालकी गता घेऊन आम्ही दामोदरा प्रकारात भोवता पालकी प्रकारात भोवता पालकी पेण्या पेण्यानी प्रकारात भोवता पालकी पेण्या पेण्यानी गता घेऊन आम्ही दामोदरा पालकी गता घेऊन आम्ही दामोदरा पालकी दामोदरा पालकी दामोदरा पालकी शाबास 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 व्हेरी गुड गोपाळ कसोल्यानी बरय बरयल्या तेन्ना म्हणटा पळय दामोदरी पप्पा पळय फोंदेला आशिल्ले तो फोंदेला आयिल्लो ती कोण गोपाळ दाखयलो आनी ते पळय बसपाचें प्लॅटफॉर्म ना तें पळोवन ताणें रातचें वचून ताणें बरय बरयली ती हांव म्हणून दाखयता एक दीस सोडून देवो संसार एक दीस सोडून देवो संसार कर म्हणच्या तू हाजो विचार कर म्हणच्या तू हाजो विचार सोडून देवो
संसार एक देश सोडून देवो संसार बांधला तुम्ही मोठे घर बांधला तुम्ही मोठे घर पैसा चढ तुझे पैसा चढ तुझे काय करूंक मेळा मोठ्या वेळार काय करूंक मेळा मोठ्या वेळार सोडून देवो संसार एक दीस सोडून देवो संसार बायल भुरगी तुझी अपूर्बायेची बायल भुरगी तुझी अपूर्बायेची आवय आसा तुझी चढ मोगा मातूर ताणें आमचे बरोबर काम केलें आनी एक जाणटो आनी म्हळ्यार असो अनुभवी आनी ते एक नाटकाचे जे टॅक्नीक आहा ते समजुपी ताणें एक दोन शब्द एक आमचे मार्गदर्शन अशें गायड करपाक म्हणून सांगचे. मार्गदर्शन काही करत नाही फक्त 90 साली वगैरे आल्यानंतर मला 92 मध्ये अचानक डॉक्टर हेगडे आमच्याकडे आले होते. म्हटले आपण करूया नाटक पुढे जांभोलीला. म्हटलं काय असतंय ते गंमत जम्मत सांगत गेले आम्हाला लोक. म्हणजे कोण नितीश असायचा, कोण दिलीप वगैरे, राजू हे तिथले किस्से सांगायचे आम्हाला. तिथल्या गडबड कशी व्हायची, नाटकात काम करत नसलेला माणूस सुद्धा कसा हळूच येऊन जायचा स्टेजवर वगैरे वगैरे वगैरे. हे काही कधी बघितलं नव्हतं. आणि मग तेव्हा ते वटवट सावित्री नाटक केलं मला वाटतं मी पहिल्यांदा इथे. त्याचे बरेच प्रयोग पण केले नंतर नाही का. आणि त्यानंतर सलग 2-3 वर्ष केली मी नाटकं इथे जांभोलीसाठी. आणि नंतर मग मला शेवटचं ह्याच्यावर केलं होतं, त्यांनी एक लिहिलं होतं नाटक आता तुझी पाळी. आता तुझी पाळी. त्याच्यात परवा केलेलं म्हणजे तसे आम्ही करावं लागलं. तसे आम्ही करावं लागलं कारण कोणतरी गार झालं. तर एनिवे मजा अशी आहे त्याच्यामध्ये की खरंच मला पहिली 3 नाटकं आणि नंतरच्या नाटकाचा फरक इथं कोणतरी अजितराव म्हणाले होते की अचानक खरंच म्हणजे लोक कमी झालेत खूप. म्हणजे प्रेक्षक ज्याला आपण म्हणतो असे. आता टेलिव्हिजन हे सगळ्यात मोठं कारण असावं. सिरियल असतात, ते असतात, ते असतं. एक सिरियल चुकली की आठवडाभर राहावं लागतं. तर फार मारक आहे खरं तर ते. पण इलाज नाही. नाटक चालू ठेवणे हे आपल्या हाती, एवढं करावं. त्याच्या पुढे आपण काय सांगणार. आणि खरंच 6 वेळेला 6-7 वेळा नंतर 2दा कामं केली. नंतर एक 6-7 वेळेला करायला मिळालं हेच मोठं आहे माझं भाग्य. नंतर त्या स्टेजवर चढणं हे फार मोठी गोष्ट आहे. देवाचं काय म्हणतात, आदेश दिला जावं लागतं. असं गेलो, मजा आली. धन्यवाद. थँक्यू सर. हांव एक इन्सिडेंट सांगता. इन्सिडेंट म्हणजे चंदूबाई आणि राजूबाई हे सामके उत्तम कलाकार आणि तांचे बरोबर स्टेजीचेर काम करप म्हणजे खूप भंय दिसतालो. चंदूबाई बरोबर तर चडूच भंय दिसतालो. कारण एक म्हाका घडलो तो प्रसंग सांगता. तुझं पाशी नाटक केल्लें न्ही, ते सम्राट क्लबान कितें केल्लें म्हणून चंदूबाई आशिल्लो बरोबर आनी हांव काकाची म्हणलो हांव बशिल्लो. चंदूबाई वायट थंय वचता, ताका रोखडें हांसूं येता आनी स्टेजीर तो अशे तरेन हांसता करून हांसता. अशे तरेन तो अशें थंय रावता आनी कोणाक कळना की तो हांसता असो. पूण म्हऱ्यान जो कलाकार आसता पळय न्ही ताका हांसोवन उडयता. तशेंच राजूबाई ऑन द स्पॉट कितें डायलॉग मारतलो कांयच कळपाचें ना. ते दुसऱ्याक बरो जो कलाकार आसलो तो सांबाळून घेतलो. ना राजूबाई ताकाय सांबाळून घेता मागीर. आपल्याला एक तुमच्या उडयता आनी मागीर दुसरो जो सह कलाकार आसा पळय ताकाय सांबाळून घेता. अशे एक 2 जाण कलाकारा कडेन म्हाका काम करपाक मेळ्ळें. उत्तमांतले उत्तम कलाकार बाकी आशिल्लेच, पूण चडसो संपर्क म्हाका राजूबाई चंदूबाई हांचे कडेनूच जालो. आनी काही प्रसंग अशे आसात कितें याद जाले ते आतां सांगल्यात. पूण खरेंच तुमचे बरोबर काम करून, जांभोवले काम करून म्हाका खूब म्हणजे एक सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें. कित्याक आमी मडगांव रावतात, दामबाबाचे प्राकारांत रावून दामबाबाच्या पांया कडेन
काम करपाक सोडा मेळ्ळें हाडल्यार हांव तेन्नाय म्हणटा राजूबाई कडेन कसलोय रोल दिल्यार बेश्टो उबो रावपासून जाता पूण बाय कडेन तूं सेवा करपाक प्रत्येक वर्स मेळ्ळें जाल्यार दी म्हणून ते म्हणून ते नियमान मेळटा थँक्यू एकनाथ मराठे आपल्याक होच रोल जाय आपण कितले करतलो अशें न्ही हो नाटक खंयच्याय कलाकाराक तो एक गुण आसूं जाय फाल्यां आपल्याक खंयचो एक नोकराचो रोल दिलो आनी कितें जालो आपल्याक स्टेजीर येवपाक मेळ्ळा पुरो अशें तरेचो आनी नाटका बद्दल खूब आसता आशिल्लो बऱ्यापैकी कलाकार आमगेले एकनाथ मराठे उदय बाबा आमगेले शेजारी सगळ्यांक प्रणाम करता म्हणजे मुद्दमात योगेशान सांगलें तशें एक याद शेअर करता याद म्हणजे अशी भाई आनी हांव भारत विकासाक आशिल्ले मेंबर आनी आसा भाईन हांगा तांची हॉटेलांत म्हयन्याक एक नाटक जावं अशी सगळी चलतालें भाईन म्हाका एक दीस फोन केलो आनी सांगलें एकनाथ तूं जाय वचपाची ह्या नाटकांत एक बारीकसो रोल करपाचो आसा आनी आपल्याले घरा कडेन साय मारपाच्यो आनी आमच्याले हॉटेलार करपाचें अशें म्हणून भाईन सांगलें म्हाका इतलें बरें दिसलें कारण कलाकाराक एक सांगलें आनी कोणें आपयलो जाल्यार हांव म्हणलें भाई आसा आनी आमी डेली भाईगेर साय मारताले आनी तो प्रयोग आमी केलो ताजे नंतर हांव प्रत्येक वर्सा जांबावले सोमाराक आनी गुलाराक वचपी आनी मागीर येतना रामबाबा पांया कडेन म्हाका एक दीस केन्ना पाठ करपाक मेळ्ळें पुरो सदांच हांव मनाक सांगतालो एक दीस अशें जालें हें जातकीर चंदू एक दीस म्हाका विद्यानिकेतनाक कसली प्रोग्रामा मेळ्ळो आनी चंदू म्हाका म्हणपाक लागला एकनाथ तुमी एक जांबावले पाठ दवरता आनी गो आनी त्या वेळार तेणें भोरची मावशी नाटक प्रयोग तो म्हाका इतलें बरें दिसलें की हांवें म्हणलें म्हजी इच्छा म्हणली बाबान पूर्ण केली आनी भाई आनी मागीर आमकां सुशांत हे आनी आमी एक स्पर्धेक नाटक बसयल्लें तें आमकां गिरीश सरान आमगेलें बसयल्लें कर्णपर आनी तें कोंकणी आमी नाटक स्पर्धेक केल्लें तांचो एक सहभाग म्हाका मेळ्ळो म्हणजे अशें की दामबाबा पांया कडेन येवपाक पाठ करपाक सगळ्यांक उमेद आसता पूण तांकां मुखार हाडपाक कोण तरी जाय आनी तें आमकां चंदून आनी भाईन केलें म्हूण ताचे हांव आभार मानता आनी एक ल्हान आज कशी सुनिताबाईन एक जोक सांगलो तसोच नाटकांतले एक जोक सांगता म्हणजे पयलीं नाटकांत प्रॉम्प्टर लोक आसताले न्ही प्रॉम्प्टर करताले तें एक नाटक आशिल्लें शिवाजीचेर तानाजीचेर संभाजीचेर अशें तर एक प्रसंग असो की शिवाजीच्या दरबारात तानाजीचा अपमान काय करू बाजी पुण्याक सरदार येता आनी बाजी उलोवपाचें आसा बाजी विसरता आनी काल्याची नाटपी म्हणटकीर जाता अशें की परत तो शिवाजीच्या आयकूं येना आनी तिसरी खेपी तो परत म्हणटा शिवाजीच्या दरबारात तानाजीचा अपमान काय करू बाजी ही ती वचून म्हजी का म्हणटाले बरें देव बरें पूण तातूंत भितर म्हाका खूब आनंद मेळ्ळो अशी मुंबय आसतना आमी केल्ली खरी आतां श्री ओंकार थिएटर खूब नाटकां केली तशें नटसम्राट केलें मागीर श्रीराम लवरी 2-3 नाटकां केली म्हजो गुरू जयदेव वटंगडी बरोबर काम केलें पूण हातूंत जो आनंद मेळ्ळो न्ही तो वेगळोच आशिल्लो आनी तसोच तुमी आनंद सदांच तसोच बाकीच्यांनी आतां ल्हान आशिल्ले आनी घेवचो आनी मुखार सरचे आनी हें अशें चालू उरचें आनी 50 न्ही 100 वर्स ताणें सांगिल्ल्या भशेन 100 वर्स पर्यंत चालू उरचें आनी देवाची सेवा तुमच्या हातांत घडची इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागता पयले लायनी तो घेवन बसता आनी तें नाटक जाय म्हणसर तो थंय तो हल्ला इकडे नाटका बद्दलची आनी दामबाब म्हणल्यार ताचें सर्वस्व दामबाबा खातीर कितेंय करपाची तयारी आनी नाटका बद्दल एक भितरल्यान सामकी असो आमच्या बरोबरचो साथी कलाकार आनी आमचो आनी एक ताजो सत्कार आमी करतात उदो पावून आशिल्लो ताका हें दिवन ताजोय भोवमान करचो संजय
थँक्यू. थँक्यू सर. आमचे 50व्या वर्सांनी गोपी कुजनीर द ग्रँड म्हणून एक नाटक आम्ही केले मार्च्या म्हयन्यात आणि मागीर कितें जालें नाटक सगळें आवडलें. नाटक पळयतकीर प्रसाद आमच्या फोटोग्राफरनी तो लागलो की हाजी फिल्म करुया म्हणून. आमी कोणूच हांव चंदू किंवा सुशांत केन्ना आमी नाटकां करताले काम फिल्मां केन्ना करूं ना. बाबा आमी फिल्मां कशें करता आपूण फिल्म करता आनी हेच कलाकार जे आहा तांणीच हें नाटक करपाचें. म्हणटकर नाटक बाबा कशें जाता आपूण सांबाळटा न्ही. तुमी नाटक करता तशें करपाचें. नाटक सगळ्यांक पाटा रोखडें करपाचें. मार्च्यान आमी नाटक केलें. मागीर आतां तें नाटक अशें की एक घरां घडटा जॉयंट फॅमिली. तें घर सोदपा जाय. घर सोदून म्हळ्यार दाम बाबाची कृपा सांगता तुका. आमगे जय सुर्लकार आयले दिसता हांगा जाणा. जय सुर्लकार वयर वयर तांचें घर. जय आनी प्रकाश सुर्लकार सोयरी तांगेले वळ वळ एक घर आहा आनी 2-3 घरां पयलीं. तें घर प्रसादाक पळय सारकें आमकां जाय तशें आहा आनी सगळी वेवस्था बरी आहा. त्या घरांत आमी मे म्हयन्याक 3 दीस वचून शुटींग केलें. आमी जवळ जवळ 14 लोक गेले आनी जवळ जवळ 3 दीस रावले आनी तें करून फिल्म केली गोपी कुजनेर म्हणून. आनी ती आतां म्हाका दिसता तुमकां पावली ती हाजेर घातली ग्रुपार घातली. आमी युट्यूबार मागीर प्रसाद हें केलें. तातूंत डायरेक्शन फिल्मींग एडिटींग डबिंग आनी सबटायटल सगळें प्रसादान केलां. प्रसादा खातीर एक थँक्यू. ह्याही हाजेर लिंक धाडया. ह्याही ग्रुपान लिंक घालून ह्या ग्रुपार घाला घालूना आमी ना घालना ना दिसता. ती फिल्मूय तुमी पळयात कित्याक एक निमित्तान 50व्या वर्सा आमचे तें एक काम जालें फिल्म करप म्हणून. आमी केन्ना चिंतून नाशिल्लें आमी फिल्मां करतले म्हणून. तें फिल्मूय जालें आनी एक देवा कृपा आसल्यार दर वर्स करचें अशें ताचें मना आसा. दर वर्स जमत अशें दिसना तें. पूण त्या खातीर फिल्म करपाक संजय बाब फुडें चल्लो. आमी ताचे म्हऱ्यांत गेले आनी फक्त म्हणलं कितलें जाय काय पावलो कितलें जाय हें जाय डन. ताणें हें करतकीर आमी फुडें सरले. अशें लोक एक तुका फाटल्यान सरतात. पावलो ना आपणें तेन्ना काम केल्लें न्ही फिल्म करतात आपूण फाटल्यान ना असो हें पळोवन संजया खातीर एक ताळयो जावनी. संजयान पळयलें मरे. संजयान पळयलें. हां व्हेरी गूड. म्हणजे तो शब्द उलयतलो तुगेले आयकबद्दल तो बरे हें म्हणपी. आनी संजयाक आमी मेळपाक गेले तेन्ना कळ्ळें जाल्यार आज्यान काय पणज्यान रे हें बरयलें आहा तें तुगेलें अभंग बरयल्या कोंकणींतल्यान गोविंद पै रायतुकारांनी मराठी. ती तुका याद आनी 2 शब्द म्हणून दाखय. हें जवळ जवळ 100 वर्सां पयलीं न्ही. हें कितलीं वर्सां पयलीं बरयल्लें 125 years back. ताणें आमकां तें म्हणून दाखयलें आनी हें आमचो तो ताजेर ताणें बरो स्टडी केला. ते म्हणटा की तो संजया कडेन म्हाका तो आयलो लेट पावलो तुवें एक ताचे 2 शब्द सांगचे तातूंतले. हें तागेल्या पणजो मरे पणजो ताणें बरयलें. या रे लिखीत रूपान आसा बरयलें आसा. म्हणजे म्हाका पुण्यान पयलें 76 or 77 आमगेले घराक खंय आवाज फर्याचेर बाबराव घराक तेकून भितर रावताले ते. आनी तेन्ना म्हाका वेंकटेश हय तेन्ना पयलीं नाटकांक आमकां म्हणजे फक्त बांदून बिंदून फटे आसतात आमगेले. हय ओल्ड फट्या तातूंत आमी हळूहळू आनी प्रसाद आमगेलो जगदीश सुशांत आसा. आनी सुरवात केली तेन्ना आमी पयलो 11वी-12वी तेन्ना तेन्नाच्यान ह्या ग्रुपान आशिल्लो. मदीं ताणें म्हाका कितें तरी आयताराचें केलें मदीं सोमारा घालें. तुमी कशें दिता तशें दिता. हांगेले हांव चुकय नाशिल्लो. ते मातशें मना पासून करता ते. सोयणी सुद्दां आमी 2-4 वर्सां केला. मोरची मावशी केला मरे आमी. पयलीं दावाले केला मागीर सोयणी केला. 2-4 वर्सां खूब वर्सां केल्या आनी हो ग्रूप इतलें मनान सामकें इतलें वर्सां काम करता. ते खरें बाकी आमचें कोणूय सुद्दां सुंदर केलें काम.
हय सुंदर इतलो मोकळे आनी मुगेलें एकच रिक्वेस्ट हांव उलोवपाक घेतलो म्हणजे मोरूची मावशेन हाणी करपाक जाय हाणी आमकां आज पर्यंत याद करता आसोन मारले आमकां जाता जाल्यार पळय बरोबर काय नाही त्यांना ते दुसरी तुवें सांगिल्लें मुलीची मावशी पट्टू आनी सगळे आमगेले लोक सगळे आतां आगेले आयकता सोमारा हांव तुगेले आयकून रावता पदां आयकुपाक भजन आनी भजनान आमगे शिकू बरो करून जाता आमचो अभंग म्हणटा तो म्हणजे पणजा गोविंद भाई ताणें आपलें नांव घेना आसतना लास्ट वर्स 24 नांव आपले केशवा जन्म माझा जन्म गोविंद तिचं नाव 24 नाम हे तीनची वामी मरको मारो 3 वर्सां जाली पयले मठग्राम आमी मडगांव रावता न्ही मठग्रामार रावता तांकां कसले त्रास येना ताची कृपे लागून पयलो वर्स जसा भाव तसा देव दुसरो तिसरें नांव घेतल्यार आमी 7 समुद्र पार करूं शकता अशें 3 वर्सां आनी तो ते आसा तो आपलें नांव कोण म्हणून 24 नाम हे तीनची वामी मरतो मारो दाखलो तो वर्सां म्हणटा होता सोमारा रातचो म्हणटा सोमारा जांभोळे म्हणटा शॉर्ट किती तुझी आणि वाण दामोदर आठव किती उपकार दामोदर आठव किती उपकार मठ पुरवासी दुरितापासून मठ पुरवासी दुरितापासून रक्षियले जनपाल दामोदर रक्षियले जनपाल दामोदर आठव किती उपकार दामोदर आठव किती उपकार सेकंड वर्स नाम तुझे हे स्मरतील जे नर नाम तुझे स्मरतील जे नर करशील तू भवपाल दामोदर करशील तू भवपाल दामोदर आठव किती उपकार दामोदर आठव किती उपकार आणि मोस्ट इम्पॉर्टंट त्याचा भाव असो घट त्या प्रमाणे देव पावता दाम बाबा पावतलो काय ना नाम जसा जयाचा भाव तयाला जसा जयाचा भाव तयाला होशील तू साकार दामोदर होशील तू साकार दामोदर आठव किती उपकार दामोदर आठव किती उपकार किती तुझी आणि वाण दामोदर आठव किती उपकार 24 नावे तीनची वामी 24 नावे तीनची वामी मरतो वारंवार दामोदर मरतो वारंवार दामोदर आठव किती उपकार किती तुझी आणि वाण दामोदर आठव किती उपकार दामोदर आठव किती उपकार दामोदर आठव किती उपकार हांव ह्या नाटकांत येवपाक म्हणजे म्हाका दोतोर हेगड्यानूच हाडले हांव शाळेंत शिकयतालें विद्याभवन शाळेंत आनी ताजी भुरगीं म्हणजे सावनी हेगडे तेन्ना शिकतालें म्हणजे केजीक आशिल्ले ते आनीक एक दीस म्हणजे एक म्हाका दिसता ते 88 हांव शिकयतालें म्हणजे 89 आसतलें ते आयलो आनी दोतोर म्हजे कडेन नाटकाचें पुस्तक घेवन आयलो आगो तूं नाटकान हांव म्हणून इच्छा आशिल्ली केन्नाय म्हाका मना इश्कोलान शिकता आसतना ल्हानपणांत ते एकांकिका बी तश्यो केल्ल्यो पूण केन्नाय आवड आशिल्ली स्टेजीर वचून नाटक करचें म्हणून आमकां आनी कोण स्टेजीर व्हरतलो नाटकाक आनी हांव वचून हांव नाटकाक काम करता अशें बी म्हणपा सारकें बी नाशिल्लें नाटक दिल्यार म्हणपाक लागलो जांबावली हें नाटक बसयता लग्नाची वेळी तूं करपा जाय म्हणटकीच
आणि पुस्तकच काढून माझ्या हातान दिले आणि म्हणपाक लागला जामावली म्हणपाक लागला दामोदराव मुखार नाटक करता जाल्यार ना म्हणप ना म्हणूं जायना. म्हणजे आता घरा कडेन वचून विचारपाक जाय न्ही हांव नाटक करता कशें म्हणटलें. घरा कडेन गेल्यार पी कशें म्हणलें दोतोरान हें नाटक दिलें नाटकान काम आनी म्हजी माय आशिल्ली माय म्हाका इतलें बरें दिसता म्हणजे मायन सांगलें हय बाबा तूं कर नाटकान काम आनी तिणें म्हाका कर म्हणलें आनी हांवें पयलें म्हणजे म्हाका 89 दिसता तें आनी हांवें लग्नाक आनी त्या नाटकान हें आशिल्लें सुनीता हितू आशिल्लें याद आसा प्रसाद शिकरो आनी नाटकाची येसाय आमी मारतालीं दोतोरागेरच हेगड्यागेर आनी अशी खूब केली आनी मासूर सरान वटवट सावित्री आमी नाटक केल्लें पळय ताचें दिग्दर्शन मासूर सरान केल्लें आनी तांची दिग्दर्शन करपाची पद्दत कशी आशिल्ली अशें सलग वचनाशिल्ली तें ल्हान ल्हान बसून मागीर सगळें नाटक म्हणजे इतली मजा येताली ते नाटकाक म्हणजे करपाक. आनी मागीर करता करता आमी एकदां हें नाटक करपाक घेतलें म्हणजे वटवट सावित्री आमी खूब पयलीं केलें आनी कितलेशेच प्रयोग केले. मागीर आमी म्हणलें सर आतां हांकां म्हणलें आमी येता पुरो इतलें आनी चड नाका करूं. आमी बुवा तिथे बाया नाटक करपाक सुरू केली मराठींतल्यान. मागीर हांवें कितें म्हणलें कोंकणींतल्यान केल्यार इल्लोसो ताजेर बरो पेज येतलो अशें म्हणलें आनी हांव म्हणलें करून हाडटा. एक इल्लो प्रवेश आमी करून हाडून दिलो आनी आमी तें कोंकणींतल्यान नाटक केलें आनी आवडलें तें सगळ्यांक. मागीर तातूंत भितर कितें आसा मिरसांग खाता ती आतां ताका ती गोड लागता मिरसांग. ते बुवाचे ते शिश्य आसतात ते आतां कितें करतले हांव म्हणलें हांव करून हाडटा. बरें पालकाचो रोस काडलो आनी दूद आटयलें तातूंत घालो आनी बऱ्यो मिरसांगो करून हाडून दिल्यो आनी मागीर सगळीं जाणां लागिल्लीं की प्रत्येक दुसरी प्रयोगात आसा चड करून हाडा आमकांय खावपा जाय तांकांच कित्याक दिसता ते दुदाचो फळार हाडून काय म्हणून अशें तें केलें. मागीर आतां म्हळ्यार आनी एक करता ते वटवट सावित्रीचे मागीर आमी कटकट सावित्री बी कोंकणींतल्यान ट्रान्सलेट केलें आनी तेंय तांणी खूब कडेन केलो प्रयोग आनी अशें करून हांव नाटकान पावलें. आनी खूब म्हणजे तें नाटक करपाक आमकां घर सांबाळून नोकरी सांबाळून सगळें सांबाळून करचें पडटालें आनी तशेंच म्हणजे सगळे बायलांनी तशेंच केलां तें आनी खूब हें आयलें म्हणजे दामोदराची कृपा हें नाटक करपाक देव आमच्या नाटकाची रिहर्सल प्रवीण तागेर घरा कडेन जाताल्यो आनी आमी सगळे रावताले तागेर रिहर्सली करपाक कित्याक वयतकीर बरें खावपाक मेळटालें मागीर प्रवीणताय बरी बऱ्यापैकी राखपी म्हणजे नाटका रिहर्सल केन्ना फक्त काय आमी रावताले आमी मागीर तेगेलें हें आसतालें. आतां मागीर दोग जाण आमी लेट आयल्या तेजा तुगेलो हें घे पुरस्कार घे तेजा खंवटे राजेश्वर लेख पावला तेजे आमचे ज्येश्ठ कलाकार आनी हांव मागता बाई नायका कडेन नाटकाचो हिरो आशिल्लो भरपूर हिरो हे ऍक्च्युली आमी सगळे कलाकार वर्सभर आदोतायेन वाट पळयतात. तो रोल कितेंय जावं ल्हान जावं व्हड जावं पण ते एक स्टेजीर चडपाक मेळप हाचे सारकें भाग्य ना. सगळीं जाणां मेळून मिसळून त्यो रिहर्सली ते हांसप ते खाणां आफ्टर रिहर्सल जे येता आनी एक तातूंत भितर सगळ्यांत म्हाका खरेंच अपुर्बायेची गजाल दिसता ती म्हळ्यार सिनियर्स आनी ज्युनियर्स हांचे मदीं तें अंतर उरना. जितले सिनियर्स आपुलकायेन आनी अशें आमचे फ्रेंड कशें भाई जावं चंदू जावं शांतबाई जावं आमी प्रत्येक नाटकां भितर सगळे आसताच. नवे एक दोन कोणी एड जाता कोणी करपाक मेळना म्हणून भायर सरता त्या वर्सा पण सगळ्यांचोच अनुभव असो आसतलोच की खंय बाबा म्हाका ताणें दुखयलें म्हाका फट्ट करून म्हळें खंय तरी वायट दिसलें केन्नाच जावचें ना. तातूंत भितर सिनियर्साचे पार्ट जेन्ना ते करतात रोल करतात तेन्ना सुद्दां ज्युनियर्स म्हणजे आमी सुद्दां केन्नाय एक कितें सजेशन दिवंक तूं पळयात आनी सांगात तें चुकता जाल्यार हे पयलीं सांगतात ते. सो कितेंय सजेशन आसूं दिली ते मना पासून ते आपणायतात ताजो विचार करून मागीर ते खंय बाबा फीट जाता जाल्यार ते घेतात. पूण एक सगळ्यांची एक युनिटी म्हणा किंवा एक मनमोकळेपणे करपाक आमकां मेळटा ते म्हाका सगळ्यांत खूब आवडटा. आनी रिहर्सल आसता त्या दिसा तर हांव सकाळच्यान
आजाची रिहर्सल आसा आजाची रिहर्सल आसा अशें म्हणून म्हणून तो दीस पळय तो काडटा तो खरेंच आमकां म्हाका खूब मजा येता आनी वर्सां वर्सांची ही आमची नाटकां ही सिनियर्स आमचे कडेन करून घेतात आमकां तो एक आनंदाचो भाग म्हणजे जिवनाचो तरी म्हाका दिसता आनी ताजे खातीर आमी सगळीं म्हणजे एकठांय येतात एक आमचो ग्रूप बरो जाल्लो आसा खंय ना खंय प्रत्येक वर्सा हांव ना जाल्यार तूं ना जाल्यार तो अशें करून प्रत्येकान भाग घेवन ते नाटक करतात दामबाबाच्या पांया कडेन सगळीं उमेदीन येतात आनी तो एक वेगळे तरेची पळय मेमरी क्रिएट जायत वता वर्सान वर्सा ती खंय तरी एकदां अशें बशिल्ले कडेन आमी ती हांव तरी याद करता खूब फावटी कितें मजेशीर घडिल्लें आसता आनी उगीच हांसप कोणी म्हळ्या मातशें असो कितें जाला गो काय उगीच जाताय बी काय ना नाटकाचें म्हळें कितें तरी याद जालें पूण ते यादी ज्यो घट्ट काळजांत बसल्या त्यो कश्योच हालपाक जावच्यो ना आनी वर्सान वर्सा दे वील एड अप सगळ्यांक बरी भलायकी दिवं देव दामोदर आनी प्रत्येक वर्सा अशीच बरे माये मोगान आनी अपुरबायेन आमी एकठांय येवन अशी नाटकां करपाक मेळूं ही ताची चरणी प्रार्थना थँक्यू खरो आनंद आमकां येता पळय तो जी 2 म्हयने रिहर्सल चलता पळय तातूंत नाटका दिसा मागीर म्हणजे हांवें एक बिल्डर आमगेले फ्रेंड आहा तो म्हणपालो आपल्याक बिल्डींग बांदतकीर व्हडलें कांय दिसना ती वर्सभर बिल्डींग बांदपाचें काम चालू आसता पळय ती हळू हळू वयर सरता तातूंत चड मजा मेळटा म्हणून तोच अनुभव म्हाका तरी येता आनी खुबशे कलाकारांक येता तो रती उलोवपाचो 2-3 म्हयने जी आमची रिहर्सल चलता तो खरो आमचो आनंदाचो क्षण प्रत्येक दिसा तरी म्हणटा थंय कॉमीक जाली खंयच्या फॅमिली जाता पळय तशी झगडी जातात झगडी जाली दुसरी मिटून पडटी हांसून खेळून पडटी आज बाबा तुवें सांगितलें तें तूं हें तुगेलें बरोबर न्ही हें तुगेलें वाद जातात पूण ते 2-3 म्हयने आमी एक दुसऱ्याच हातूंत आसतात आमचें मार्चान नाटक आसता म्हण आमचें जानेवारी सुमार सुरवात जाता जानेवारी फेब्रुवारी मार्च आमी त्या हातूंत पावतात जावले ऑलरेडी जानेवारी पावता आमी आनी तें नाटक मागीर दुसरे कडेन प्रयोग केले असो आनंद दिवपी तें पूण रती वेगळी ओळख दिवपाक गरज ना आमची नाटकां करतात पूण रती आज गोंयांतले एक सामकें वयर पाविल्ली कलाकार कळ्ळें आनी रतीन आमकां खूब शिकयलें रती कडल्यान आमकां खूब शिकलें कित्याक खंयचो रोल घेतना ताजेर सर्वांगीण सामको विचार करून रती पळय तो उलयता स्टेजीर त्या खातीर रती खातीर ताळयो जावपाक जाय रती वेलकम शकता हांव जेन्ना हांगा लग्न जावन आयलें तेन्ना म्हाका कोणूच वळखनाशिल्लो हांव चड कोणाकूच वळखनाशिल्लें हांव मुंबयच्यान आयलें आनी म्हजें पयलें नाटक तलेगंड जें मासुरान बसयल्लें तेन्ना आनी ते सगळे म्हाका नवे कलाकार आय डिडंट नो एनी वन आनी तेन्ना म्हाका चंदून नाटकान म्हजी मराठीचेर जे कमांड आशिल्लो ताका लागून चंदून म्हणलें तुजो आवाजूय खणखणीत आसा आनी तूं उलयताय बरें आनी तुजें हेंय बरें आसा तेन्ना ताणें म्हाका आमच्या तुझा आहे तुझा पाशी ह्या नाटकान पयलो म्हजो रोल दामोदराच्या हातांत पण एक सांगपाची गजाल म्हळ्यार जेन्ना म्हजें लग्न जालें तेन्ना म्हाका हे दामोदराच्या सालाचे दामोदराचे ही नाटकां जातात जावं ती दामोदराची मुर्ती थंय आसता हें म्हाका कांयच खबर नाशिल्लें हांवें केन्नाच एक्टींग करूं नाशिल्ली त्या स्टेजीचेर पण म्हाका एकदां स्वप्न पडलें की हांव अशें स्टेजीर आसा आनी दामोदराची मुर्ती मुखार आसा आनी सगळे लोक सकयल बसल्या आनी म्हाका तें स्वप्न उठ्ठकर हांवें राजाक म्हणलें म्हणजे घोवाक म्हणलें म्हाका तें अशें स्वप्न पडलें तो हय तूं केन्ना हांव केन्ना पावोकूच नाशिल्लें थंय शिगम्याक आनी फर्स्ट टायम जेन्ना हांवें तुझं पाशी केलें उशाचो रोल केलो भिकू बाबान म्हजी सामकी मराठी अशीच उलोवपा जाय अशें म्हाका भिकू बाबाची याद जाता भिकू बाबान म्हजे आवय बरोबर एक्टींग केल्ली आनी म्हजे बरोबरय एक्टींग केली आनी तेन्ना जेन्ना हांव उशाचो रोल करता आसतना समोर म्हाका ती मुर्ती दिसली आनी म्हाका एक सेकंड म्हाका याद जाली की म्हाका हें स्वप्न पडिल्लें आय डोंट नो हांव 2 सेकंड म्हजे डायलॉग्सच विसरले आय वॉज लायक ब्लँक ओवर देर पण इमिजिएटली परते आयले ते सो दाम बाबाचे खंय तरी म्हजेर एक आमचे सगळ्यांचेरच आसता ती कृपा आनी ताज्या पांया कडेन करूनच हांव आज जे कितें आसा ते आय थिंक आय गीव ऑल द क्रेडीट टू दाम बाबा कलाकार घडयता तोच आनी कलाकार आमी फक्त तो जे आनी खरें म्हणटात ते तुझं पाशी गेव मी अ लॉट ऑफ कॉन्फिडन्स
just like every natak I did on Gomant Vidya Niketan stage and every natak I did on म्हणजे म्हाका अशें दिसता ते शिगम्याचें नाटक म्हणटकच हांवें तातूंत हें घेवचें न्ही. हांव प्रत्येकाचो रोल हांव पळयता, प्रत्येक जाण आपले खूब हार्ड वर्क करून मेहनत करून हाजे कडल्यान शिकता आनी म्हाका इतली गोड मनशांय मेळ्ळी. सो आय एम रियली हॅपी की म्हाका संदी ही दिली तुमी आनी हांव आज खंय तरी कितें तरी करपाक पावलें. थँक्यू. मुगेले बायलेक सगळे तारखो सुद्दां याद आसता. तुवें अमके तारखे अमके वर्स म्हाका हें म्हणिल्लें आपले कडेन हें म्हाका अजून सांगता. आतां नविदाक कितें आमगेले बायले तेंच करता. 14 जून 77 विद्यानिकेतनात मिटींग जाली लायब्ररी आनी उपयनामान आमकां सांगलें की आमकां एक कला विभाग करुया. तुमी पूर्व जांभोळी नाटक केलां आमी कला विभाग विशय आशिल्लो तेन्ना आनी तेन्ना कला विभागाची स्थापना जाली. मास्तूर सराक बी एखादें ह्यो यादी पयलीं खबर नासतली आनी म्हाका दिसता फुडल्या वर्सा कला विभागाची 50 वर्सां जातली. तेन्ना कला विभागाची बरी बरी नाटकां पयलीं सगळ्यांत म्हाका दिसता लेखुरे उदंडांनी पयलीं दुसरें बक्षीस मेळ्ळें आनी अशीं बक्षिसां मेळून एक बरी संस्था आमी ती कला विद्यानिकेतन आमी आमची संस्था बांदतात आनी कला विभाग एक इच्छा आसा कला विभाग परतो एक बरो जावचो. रजत आयला रजत. त्या खातीर ताचो उल्लेख जालो म्हणून बरी याद जाली. ते कला विभागाची फुडल्या वर्स म्हाका दिसता 50 वर्सां जातली. कित्याक आमी सगळे आशिल्ले तातूंत आनी ती वाडची, ती संस्थाय वाडची, कला विभाग वाडचो आनी परती त्याच जोमान आमी घाशीराम कोटवाल केले 1980 न्ही. घाशीराम कोटवाल केले पुण्या वचून पळयलें. पुणे आनी मुंबय रविंद्र म्हणटा आमी 4-5 जाण गेले ते नाटक पळयलें आनी विजय सातपुतेन तें बसयल्लें. आमी 4-5 जाण मुद्दाम गेले तेन्ना आनी तें पळोवन येवन आमी नाटक केलें. गोंया आमकां फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें, दिल्ली फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें, मुंबई आमकां प्रायज मेळ्ळें. आनी तें नाटक करतना आमी अशें जाताले 6:30 आमी विद्यानिकेतनां वचप आनी रातची 2-2:30 जातकीर अरे वचा म्हणपाक मागीर चला आता घरा कडेन चला. तेन्ना सगळे फ्री आशिल्ले पूण नाटकाची म्हणटी हें आसता ती तशी आसता. आमगेलो लेट टायम तो एक नवो कलाकार म्हणटा रजत हेगडे, बरो कवी, बरो सूत्रसंचालक आनी ताच्या रुपान एक बरो उमारदार म्हणटा तसो नवो कलाकार आमकां मेळ्ळा. ताका पुरस्कार दिवचो हांव बारीक मागता तो सांगलो. रजत मागीर तुगेली कविता बी जावन बऱ्या पैकी कोंकणीतलो आनी प्रोफेसरूय बी हा कॉलेजीक. थँक्यू. ताळो आतां सुकलो म्हाका. तुम्हाला दोन्ही नाटकाची आज झाली तो बी नवे नाटक चलताले ताचे खुबशे प्रयोग जाले विद्यानिकेतनात आनी आमी विद्यानिकेतन पळयल्ले आसताले. तर प्रभाकर पणशेकारालो नाटक जातकीर ताळो सोंपतालो ताजो तो मंगलदास नायक आसा पळय तो ताका सोडा आनी ते तो कॉटर घेवन येता. नाटक सुरू जालें लास्ट सीन आसा. सीन जालो आनी लास्ट कोर्टाचो सीन आसा आनी बेलिपान काळोख जालो. बेलिपान हाजीर आपयलो हाजीर हो आनी फिरता रंगमंच गोवलो आनी लायट आयली लोकांनी ताळयो. कितें जालें फिरता मंगलवार सदां ताका स्वता सवय तेकून फिरतालो फिल्माक फायली तेकून तो फिरता रंगमंच गोवन पडे बेलिपा तेंगे कोर्टा सिना मंगलदास न्हय स्टेजीर ताळयो घडटा एक नाटकाची म्हटल्यार खूब यादी आसात. बरी फाटली 35-40 वर्सां नाटकान आसा. हांव रिवणाचें म्हणटकीर तांबाब आमकां सामकें लागीं. आमचो विमलेश्वरचो एक्चुअल भाटकार तांचो म्हणटकीर भाटकाराचो मान आसा. सो ल्हान आसतना आमी विमलेश्वराचे स्टेजीचेर शिगम्या नाटकां करतालीं पूण जांबोले वतालीं पळोवपाक. म्हणजे फ्रेंड्स बी आशिल्लीं स्कुलांतलीं. तेन्ना म्हाका सदां दिसतालें की जांबोलेच्या स्टेजीर करपाक जाय नाटक केन्ना तरी अशें. पूण थंय आसतना रिवणा आसतना योग येवना. मागीर लग्न जावन मडगांव येतकीर अरावंड 2000 सुमार म्हाका योगेशा बरोबर एक संगीत मानापनांतलो प्रवेश करपाचो योग आयलो आनी ताजे उपरांत 2015 आमी कटकट सावित्री जे प्रमिलताईन वटवट सावित्रीची कटकट सावित्री केल्ले तातूंत म्हाका भुताचो रोल मेळ्ळो आनी त्या भुताचो रोलाचो एक मातशी याद आसा की जेन्ना पळय मेकअप करपाचो आशिल्लो तेन्ना
आशिल्लो आनी चंद्रू आशिल्लो अशी भूत जाय कोण ते विचारता का तुम्ही भूत पळयलें काय म्हणून ना हे अशी नाका भयानक नाका अशी जाय रोमॅन्टीक जाय करून ताणें म्हाका अशी धमेशें कितें हें लायिल्लें हें सामकें फ्रोझन दिसता म्हण आतां मरकातलें असली करून सामकी भुताचो सामकी मेकअप केलो ताणें मागीर बरो मागीर दुसरी ससयडे आशिल्ले हांगा ससयडे आशिल्लें थंय नाटक सो खूब कॉमेडी जाता हांव रामनाथी नाटकान काम करपाक केलां सो थंय शारदा वेळार एक शारदा नाटक केल्लें हांव शारदा आशिल्लें आनी आमचो संदेशबाई कोसंबी तो ताणी म्हाताऱ्याचो रोल केलो म्हाका नांव येता ना आनी कोदंडाचो रोल श्यामान केल्लो आनी सगळ्यो एसाय बरी जाताल्यो भास्कर सर येनाशिल्लो एसायक ताका कांयच खबर नाशिल्लें कितें चल्लो म्हणून आपूण स्टेजीर आनी तागेलो कसलो रोल आशिल्लो लास्ट रोल आशिल्लो जेन्ना इन्स्पेक्टर येता आनी तो धरपा येता तो ताका जाणटेल्यांक आनी हें करपा दटावपा तू असं काय केलं करून संदेशा पण चापय म्हणटा का तो कसंच पळोवपाक तयार ना तो ताकाच उलयता लास्टाक शांबाई इतलो बेजार जालो ते तू मला काय सांगतो त्याला म्हणून टाकलो लास्टाक ताका ताणी डायलॉग सो अशी खुबशी पण केन्ना केन्ना आमकां गरज पडल्या आमचे हितचिंतक घराच फुडें सरिल्ले आसात आमकां केन्नाच ताजो पालू ना की आपले पयशे ना आमी करूंक पावना अशें देवाची दामबाबाची कृपा आमचेर आसाच प्लस मी सगळ्यांचे सहकार्य जे सदळ ते आमकां मदत करतात तांचे हांव दोन नांवां घेवन तुमकां खुबशे लोकांनी केल्ली आसा ना न्हय पण तातूंत भितर सगळ्यांत चड म्हणजे सुनील घाटसे आनी प्रसन्न आचार्य हे दोगांनी प्रत्येक फाटी आमकां बऱ्यापैकी तेंको दिल्लो आसा आर्थीक मदत करून सुनीलबाई पावना आज मागीर आयच्या कार्यावळीक बरे भशेन हे सगळे करून घेवपाक सिक्रो हॉटेलाचे मालक कश्यप शिकरे हांचे तितलेच मना काळजांतल्यान थँक्यू तांकां देव बरें करूं कारण ओपनली ताणें हो हॉल सामको आमकां असोच दिलो की तुमी हांगा करात आनी आनी खंय वचपाची गरज ना तशेंच फातोर्डा जंक्शन हॉटेल जे आज तुमी जेवणाचो आनंद घेतली तांणी फातोर्डा जंक्शन ह्या हॉटेलान ताची वेवस्था केल्ली आसा बुस्को कॅफे हाजे मालक ध्रुव शिक्रो हांणी आमकां जे स्टार्टर्स आमी आतां खाल्या ते तांणी आमकां प्रोवायड केल्ले सो ध्रुव तुकाय बी देव बरें करूं ह्या कार्यक्रमाक हजेरी लायली म्हणूनच हो कार्यक्रम सक्सेस जालो ताचे खातीर सगळ्या कलाकारांक जे आज हांगा उपस्थित आसात तांचे मना काळजांतल्यान आमी सगळ्यांक धन्यवाद दितात आनी अशेंच फुडें फुडें आमकां सहकार्य करून बऱ्यांनी बरीं नाटकां आनी जमल्यार केन्नाय पिक्चर तांचो करपाक आदार दिवचो अशें मागून तुका सोपयता सोने कारा म्हणून बाबू करून सोने होरा सोने हाऊन उरलो थंयसर पावलो ना घरा वाव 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 लोक फेरेन भोंवता सासर पोतेल सगळे थंयसर मेवता मेली गोरांडार चेडे चेडवां घुमता लुडीन कितें पटाय गुरूय कोणाक तेंका वाव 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 लोक फेरेन भोंवता चेडू सासर पोतेल सर मेवता मेली गोरांडार चेडे चेडवां घुमता लुडीन कितें पटाय गुरूय कोणाक तेंका Bicara kamu
These songs can evergreen. बाहेर काढ व्हिडिओ काढ मरे आता ट्रेन केला बरे माशा गेले का Thank you.
काय ना बुकॉन मेळपाची आशिल्ली आमी 23rd और 22nd विच एवर डे थर्ड वीक 23rd is what Saturday? कैसा है दीवाना कितना मुश्किल है तौबा इसको समझाना धीरे धीरे बेकरार होता है होते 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 प्यार होता है ओ ये दिल कहाँ कैसा है दीवाना कितना मुश्किल है तौबा इसको समझाना धीरे धीरे बेकरार होता है होते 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 प्यार होता है ओ ये दिल कहाँ ऐसा है दीवाना हमने तो इतना देखा हमने तो इतना सीखा तो है सौदा जिंदगी का हमने तो इतना देखा हमने तो इतना सीखा दिल का सौदा होता है सौदा
मास्तर पहिला नंबर म्हण भारत भाग्य ते असो जनागणा पळय ते खंयचे ते पळय मातशें पंजाब सिंधु उच्चल सगळे उभे झाले हा उभं राहा उभं राहा जन आवड आवड